मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हावेस वर्सो व्हड 1-6-16-18. मनशांक दाखोवच्या मनान देवाचे भक्तीच्यो करण्यो मनशां हुजीर करिना जावंक चोत्राय दवरात, नाजाल्यार स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाची कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुरतुरी वाजोय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर आपणाक मनशां मुखार मान मेळचे खातीर तशेंच करतात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं धर्मदान दिताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें धर्मदान गुपीत जावंक जाय, आनी जो गुप्तीन केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तुमी मागणें करतात तेन्ना दोंग्यां सारकीं जावूं नाकात. लोकांन आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर नाकण्यार उबे रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी खोशी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं मागणें करताय तेन्ना तुज्या खासगी कुडांत भितर वच, आनी दार धांपल्या उपरांत थंय गुप्तीन आसत्या तुज्या बापा लागीं मागणें कर. आनी जो गुप्तीन केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास करतात तेन्ना दोंग्या भाशेन कोंतीचें रूप तुमी घेवूं नाय. आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक तीं आपल्या तोंडार काळोख घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगर गुप्ती आसलोल्या तुज्या बापाक दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय आनी तुजें तोंड धुय. आनी जो गुप्तीन केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचो व्हड उपकार.